नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं हांव अक्षता छत्रे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. अस्तंत बंगालान 29 तारखेक जावपी 142 जागांच्या विधानसभा वेंचणुकेच्या दुसऱ्या आनी निमाण्या टप्प्याचो प्रचार सुरू जाला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज पाणहाटीन भारतीय जनता पक्षाच्या उमेदवारांक तेंको दिवपी रॅलीक संबोधीत केलें. पयल्या टप्प्यान जाल्ल्या मतदानाची संख्या सकारात्मक बदल दाखयता अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. सत्ताधारी तृणमूल काँग्रेस पक्षाचेर बायलां विरोधी पक्ष असो आरोप करून बंगालान जाल्ल्या जंगल राजा खातीर एका तरणाट्या दोतोर चलयेक मरण आयल्याचो दावो तांणी केलो. 21वीं सदी के बंगाल की नई गाथा लिखने जा रही है. बंगाल की हर महिला कह रही है, अब नहीं सहेंगे. टीएमसी सरकार बदल कर रहेंगे. टीएमसी एक महिला विरोधी पार्टी है और बीजेपी विमेन लेड डेवलपमेंट मॉडल पर चलती है. अस्तंत बंगालान आयुष्मान भारताची अंमलबजावणी तशेंच अन्नपूर्णा भांडार येवजणे खाला बायलांक म्हयन्याक 3,000 रुपया भत्तो दिवप हांचो आस्पाव आशिल्ल्या भाजपाच्या आश्वासनांचो तांणी परतून उल्लेख केलो. आम आदमी पक्षाचे राज्यसभेचे 3 खासदार राघव चड्डा, संदीप पाठक आनी अशोक मित्तल हांणी पक्षांतल्यान भायर सरपाची घोशणा केल्या. त्यांच्या ह्या निर्णयाक लागून आम आदमी पक्षान व्हड आडखळ निर्माण जाल्या. नवी दिल्लीन प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना खासदार राघव चड्डा हांणी आपूण हेर आप खासदारां वांगडा भाजपान येतले अशें जाहीर केलां. राज्यसभेचे आम आदमी पक्षाचे 2/3 वांगडी भाजपान विलीन जातले अशें थारायल्याचें चड्डा हांणी फुडें सांगलें. भ्रश्टाचार सोंपोवपाचें उत्तर दिवन तयार जाल्लो आम आदमी पक्ष आतां भ्रश्टाचारी आनी तडजोड करपी व्यक्तींच्या हातान आसा असो आरोप चड्डा हांणी केलो. आनी प्रधानमंत्री मोदी हांच्या फुडारपणा खाला देशा खातीर एकठांय येवन वावुरतले अशें सांगलें. अस्तंत बंगाल विधानसभा वेंचणुकेंत पयल्या टप्प्याचें मतदान जाले उपरांत भारतीय जनता पक्ष बळिश्ट कामगिरी करपाचे वाटेर आसा असो दावो केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी केला. कलकत्त्याच्या न्यू टावनान पत्रकार परिशदेंत उलयतना तांणी म्हळें, पयल्या टप्प्याच्या वेंचणुकेन 152 जाग्यांतल्यान भाजपाक 110 परस चड जागो मेळपाची शक्यताय आसा. पयल्या टप्प्यान 92% वयर मतदान जाल्ल्यान मतदारांक परबीं दिवन लोकशाये खातीर हें एक सकारात्मक लक्षण आसा अशें गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. 16 जिलों की 52 सीटों पर 92.98% मत ये निश्चित रूप से बताता है कि दीदी जाने वाली है और भाजपा आने वाली है. भय जाने वाला है और भरोसा आने वाला है. देशभरान एलपीजीची पुरवण सुटसुटीत आसा आनी खंयच्याय वितरकाचेर पुरवण खंडीत जाल्याची म्हायती मेळ्ळी ना अशें सरकारान सांगलां. नव्या दिल्लीन जाल्ल्या आंतरमंत्रालयीन पत्रकार परिशदेंत उलोवप करतना अस्तंत आशियांतल्या बदलत्या परिस्थिती मुखार घरगुती एलपीजी पुरवण कसलोच व्यत्यय येनासतना चालू उरची हाचे खातीर सरकार प्रयत्न करता अशें पेट्रोलियम आनी सैमीक वायू मंत्रालयाची सचीव सुजाता शर्मा हांणी सांगलें. एलपीजी सिलिंडराची होम डिलिव्हरी करपाच्यो सुविधा सुरू आसा अशें सांगून तांणी गिरायकांक वितरकांच्या दुकानाचेर गर्दी करपाचें टाळप असो सल्लो दिला. पणजेच्या दूरदर्शन केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्या पॅनला खातीर निवड प्रक्रिया सुरू जाल्या. संपादकीय सहाय्यक, वृत्तनिवेदक, सीजी संचालक आनी वेब असिस्टंट ह्या 4 पदां खातीर अर्ज मागयल्यात. संपादकीय सहाय्यकाची पिराय ही 25 ते 50 वर्सां भितर आसप गरजेचें आसा. तशेंच मान्यताय मेळिल्ल्या विद्यापिठा कडल्यान पत्रकारितेन पदवी अगर डिप्लोमा सयत 3 वर्सांचो अणभव गरजेचो थारतलो. वृत्तनिवेदकाच्या पदा खातीर अर्ज करपी उमेदवाराची पिराय ही 25 ते 50 वर्सां भितर आसपाक जाय. अर्ज करपी मनशा लागीं पदवी तशेंच कोंकणी भाशेचें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. सीजी संचालक ह्या पदा खातीर अर्ज करपी उमेदवाराची पिराय ही 21 ते 50 वर्सां जाल्यार उमेदवारा कडेन 12वी मेरेन शिक्षण तशेंच कंप्युटराचें गिन्यान आसप गरजेचें आसा. वेब असिस्टंट ह्या पदा खातीर अर्ज करपी अर्जदाराची पिराय 21 ते 50 वर्सां आसची. पत्रकारितेन पदवी तशेंच दृश्य श्राव्य आनी नव्या माध्यम पद्दतीचो अणभव गरजेचो थारतलो. ह्या पदां खातीर अर्ज करपाची निमाणी तारीख 30 एप्रील 2026 अशी आसा.
हवामान. भारतीय हवामान खात्यान सोमार मेरेन राजस्थान, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगड, मध्य प्रदेश आनी विदर्भान उष्णतायेची ल्हार येतली असो अदमास काडला. जाल्यार आयज क्रिकेट सर्तीन रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर आनी गुजरात टायटन्स ह्या पंगडां मदीं एम चिन्नस्वामी स्टेडियमाचेर सांजे 7:30 वरांचेर सामनो जातलो. इतल्यान हें खबरापत्र सोंपलें. आमचे मुखावयले राष्ट्रीय खबरापत्र आयकात फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.